बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 19 वाक्य 8. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराचे नियमा मतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जाणवाय. सर्वेस्पराची शिकवण आयकोन ती आमच्या जिवाची घटाय जावन घेवंक आणि सर्वेस्पराचे नियम आमच्या मतीक उजवाड दितात म्हणलें मानून घेवन हो आराधनाचो वेळ खर्चूंक आमी आयल्या. सर्वेस्परा मुखार आमी आसाव तर व्हडा मोगान आनी मानान साक्रामेंतांतले जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 18 पेज 28. तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हासरपणान जियेवंक आशेता. सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. ये सम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हासरपणान जियेवंक आशेता. सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. ये सम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सम्या आराधन तुका. दिंब्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सळवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय. ये सम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय. ये सम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सम्या आराधन तुका. दिंब्येर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सळवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सम्या समर्पिता. हालेलुया हाले हालेलुया. हालेलुया हाले हालेलुया. हालेलुया हाले हालेलुया. हालेलुया हाले हालेलुया. हालेलुया हाले हालेलुया.
Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, alle, Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पवित्र जया कित्याक हांव तुमचो देव पवित्र जावन आसा म्हणलेल्या सर्वेस्पराच्या पुता मोगळा जेजू तुका आमी नमस्कार करता वंदिता तुजी स्तुती वाखणता वर्थ्या मोगान तुवें आमकां सांबाळ्ळाय आनी तुजो भरपूर आशिर्वाद आमचेर वतून आमकां तुवें पवित्र केल्याय तुजो सांगात आमकां दिलाय तुजो आदार आमकां दिलाय तुज्या बेसांवांनी आमची जिणी तुवें सदांच आशिर्वादीत करून तें धैर्य आमचें थंय भरलाय बरवशा किर्ण जागयलाय आनी सर्व रितींनी तुजो आदार आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें भासवणेन तुवें आमकां स्पश्ट केलाय हर एका म्हज्या अस्खतकायेन म्हाका बळवंत करूंक म्हज्या एकसुरपणान तुजो सांगात म्हाका दिवंक म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका बुजवण पाठोवंक सदांच तूं आसाय म्हणलें हांव मानून घेता सोम्या आनी त्या उत्तीम देण्या खातीर तुका हांव ह्या वखदां अर्गां दिता लेवी शास्त्राचो ग्रंथ 19व्या अध्यायांत मोइजे मुखांतर इस्रायल परचेक तांच्या जिवितांत पवित्र जावंक आनी ती पवित्रपणाची मेटां पेल्याचें बरेंपण पळोवंक हर एक रितीन तुवें अवकाश दिलोय आनी तिच्यो सांकळी मोडून हेरांच्या जिवितांत बरवशा किर्ण जाल्ल्यांत सडीत संतोष लाभता आनी तुका तें मानता म्हणलें तूं त्या उतरां मारिफात स्पश्ट करताय विशेष रितीन तांचें जिवीत शिस्तेचें मान मनसुगेचें भावार्थान विणलेलें जावन जियोंक बापान दिल्ले ते उपादेश लेवी शास्त्राचो ग्रंथ परत उगडासाक हाडतना आमच्याय जिणये पयणार तेच उपादेश पाळोवंक इगर्ज माते मुखांतर तुवें फावो केलाय आज त्या सर्व आदेशा मुखांतर आमची जिणी कणवळायेन जियोंक आनी सदांच तुज्या होगळीकेक पात्र जाल्ली जावन जियोंक तूं आमकां प्रेरण दिताय वैसम्या वर्ती दयाळाय कणवळाय आनी मोगाचें वातावरण रचून तुवें मनशा कुळाक तुज्या वेंगेंत आसा जंय तुज्या लागीं तुज्या सांगातपणाचो तुज्या मोगाचो अनुभव करी जंय म्हणलें मतींत काळजांत दाठोवन तो इरादो हर एका मनशा मुखार तुवें दवरलाय मोगळ्या सोम्या कणवळ्यान बरोवन तुवें आमचो वरतो मोग केलोय विशेष रितीन आमचें उणेपण अस्कत काय आमकां नास्कर ना जावच्याक तुवें देवा बापाच्या उतरांक खालती मान घालन आमच्या जिणये बचावी खातीर तुजें अमोलीक रगत वारयलें सदांच आमची जिणी बचावेच्या वाटेन चमकोवच्याक त्या तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण तूं आमकां सदांच दिताय
आनी आमी कसल्याच वायटांत सांपडनाशें आमकां तुज्या गोपांत शबीत सांबाळताय. बापा, हांव आनी तूं एक जावन आसले बरी तेय एक जावन आसूं म्हणल्यार उतरां मारी फात शिसां खातीर देवा बापाक तुवें अर्गां दिलीं मात्र न्हय, तांची जिणी पवित्र जावं दी, बळवंत जावं दी, धैर्यादीक जावं दी, भावार्थान दृढ आसली जावं दी म्हणलें तूं आशेलोय. आनी तेंच उतर आयच्या दिसा म्हज्याय जिवितांत तूं सांगताय. मोगळा सुमया हर एक रितीन म्हजी जिणी पवित्र करूंक, म्हजी जिणी तुका मानता तसली जावन जियोंक, तुज्या मोगाक पात्र जाल्ली जावन जियोंक तुवें म्हजो मोग केलोय. जशें तूं जियेलाय, जशें तुज्या जिवितांत देवाची खुशी तुवें पाळल्याय, तशेंच म्हज्याय जिवितांत ती देवा बापाची खुशी करूंक तूं म्हाका शिकयताय. खरी एक रितीन म्हजे उणेपण अस्कत कांय अविधेयपण तुजे तावन पयस सरल्यो घडयो उडासाक हाडिनासतना एका काळजाचे पश्चातापाचे चिंतप, जिणी बदलापाचे आलोचन आनी निर्धार हरी एक रितीन तूं मानून घेताय. सगळें विसरून तूं जेन्ना एक व्यक्ती तुजे समखार खलतेपणान येता, आपले उणेपण वळखाता, अस्कत काय वळखाता, तुजो मोग आपणावंक आशेता, तुजे संगी रावोंक आशेता, तुज्या मोगान वाडोवंक आशेता, तसल्याक तूं पयस करिनाय. त्या खातीर म्हजी विणसवण हर एक रितीन संवसारी संगती आपणावंक प्रयत्न करता तरी परत आनी परत म्हज्या काळजा मतींत उडास हाडून तुवें म्हाका विंचलाय म्हणलें तूं म्हाका दाखोवन दिताय. आज तुज्या विंचवणेंत सदांच हांव बचावेच्या मेठाणी समकता सुमया. आज तुज्या विंचवणेन म्हाका तृप्ती लाभल्या सुमया. आज तुज्या विंचवणेंत म्हजी जिणी अभिवृद्धीच्या मेठाणी समकल्या. बरेपण म्हाका जालां, बऱ्या भलायकेन हांव जियोंक शकलां, समाधान म्हाका मेळ्ळां, शांती म्हाका लाभल्या. तुजे कृपे शिवोर आनी आशिर्वादां म्हजी सगळी जिणी आवरत करूंक शकल्यांत. तुवें म्हजो वर्थ मोग केलाय सुमया. त्या परिमीत मोगान दुसरें कितेंच उडासां दवरिनासतना खरी एक रितीन तूं आनी बाप एक जावन आसले बरी हांवें म्हाका रचलेल्या त्या बापा संगी सदांच एक जावन आसा जंय, सदांच पवित्र जाय जंय, सदांच भाग्यवंतपणाची मेटां समक जंय, सदांच भावार्थ जिवाळ दवरी जंय, सदांच म्हज्या आत्मीक जिवितांत संतोष आपणाय जंय म्हणलें तूं आशेताय. आज हें सगळें नियाळन म्हजी जिणी तुका समर्पिता सुमया. तुजो मोग हांव नियाळटा आनी तुज्या कृपे आशिर्वादांनी म्हजी आयची जिणी जियोंक हांव आशेता. आनी तुवें म्हज्या काळजांत फाटयलेलो मोग हांव नियाळटा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया आनी गावया गीत ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಮುಖಾಂತವನು ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ. ಕಂಠರಾಜಿ ಗೀತ್ ನಂಬರ್ G28 ಪೇಜ್ 115.
ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವನೇ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ,
ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवा कायझर गांदितात सेलिया अल्मेडा. 70th बर्थडे फ्लॉसी दांतीस बोरिवली मुंबई. 80th बर्थडे सिल्विया ए जान्स विजयनगर बेंगलोर. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता क्लेविटा डिसोजा. स्टॅनी आर्गोवियस मोडविद्री. नेल्सन डिसोजा पेरमानोरो. खासदाराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक अर्गांदिता आर.के. आनी एलिन अय्यर USA. जिवितांत लभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवाक अर्गांदिता जुडी होनोरा बांदूर टावन. आपल्या भावाचो एल्टन लोबोचो रिपोर्ट बरो मेळिल्ल्या खातीर देवाक अर्गांदिता इरिस पिंटो. जिवितांत लभलेल्या सर्व बेसांव पासो देवाक अर्गांदिता राइना सल्डाना. देवाक अर्गांदिता मारिया लोबो हॉस्पेट टावन. देवाक अर्गांदिता सोफिया सुवारेस कटपाडी टावन. देवाक अर्गांदिता आनी दैवीक आपुलतीच्या मानाक देवाक अर्गांदिता लिओनार्ड लाझरोस किन्निगोळी टावन. देवाक अर्गांदिता इग्नेशियस सिक्वेरा न्यूयॉर्क टावन. तशेंच सक्रामेंतांतल्या जेजूचो आदार आपणाच्या जिवितांत गरजेचो म्हूण वळखून मानून घेवन आपली गरज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार उसारता. बऱ्या भलायके पासत वैरान रुहान डिमेल्लो अबुधाबी टावन. आपल्या इराद्या पासत प्रिमा ज्योती बेन्नीस. तशेंच बरी भलायकी मेळचे खातीर जोशवा नोरोना अंजेलोर टावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमोन देवान जेजू क्रिस्त मरिफाद बसयलेले सासनीक दाय जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. 23rd डेथ एनिवर्सरी लिगोरी मेंडोन्सा. देवादीन विलियम डिसुजाच्या आत्म्या पासत मागतात ठाणे टावन. देवादीन पेट्सी कार्डोजाच्या आत्म्या पासत मागतात कुर्ला मुंबई टावन. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता लिना फेर्नांडीस. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता रेमंड आनी प्रेसिल्ला लोपेज किन्निगोळी टावन. देवादीन रेबेका बेन्नीसाच्या आत्म्या पासत मागता सेल्विन पिरेस. देवादीन आगोपीन आनी जोसेफ मोंतेरो हांच्या आत्म्या पासत मागतात सुरतकल टावन. देवादीन अपोलीन आनी बॅप्टिस्ट मोंतेरो हांच्या आत्म्या पासत मागतात सुरतकल टावन. देवादीन डेनिसिया डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात इजाबेला आनी कुटम. देवादीन गिल्बर्ट कोरेयाच्या आत्म्या पासत मागतात सिम्सन टेल्लीस कारकोळ टावन. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन. देवादीन जॉकिम डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात गोरेगांव टावन. हे आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता. तशेंच जिवीत मुंदरून व्हरचें आमकां सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद गरजेचे. तर दिमेर पडून सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. Praise you, Lord. My name is Maria D'Souza. I am from Kinningoli. My husband's place is from Cassia. I work in Saudi Arabia as a staff nurse. In the year 2014, on the 25th of December, me, my husband and my 2 kids, we were traveling in Saudi Arabia and we met with an accident, road accident. Our car was completely crushed in the front and it was scrapped at the same place. But my kids were totally not injured. My husband had a fracture in the right hand and me on the left leg. We were totally fine. We had a surgery, but we are okay. I give praise and thanks to the Lord for saving us and protecting us. Yes, praise the Lord. ताळयो बिडून देवाक अर्गांदिया. तांकां मोडल्या अवघडात आनी एक्सिडेंटान जावन राखल्या ती देवाक अर्गांदिता सगळ्या कुटुंबाक. My second testimony is, in the year 2016, I developed a severe headache on the left side while I was teaching my children, and I was diagnosed as having the aneurysm on the left brain.
left side of the brain. I had a surgery on the 28th of March, and on that day was a Easter Sunday. I was posted for the angiogram, and it was stenting of my aneurysm. ICU bed was blocked for me, and I was given anesthesia. I was taken to the angio suite, but when the doctor was doing the surgery, after the angiogram, after 1.5 hours after he did the procedure, I was told that there is no aneurysm. My brain aneurysm was cured. He was a Saudi surgeon. He is he is a Muslim surgeon. He said, Maria, God has healed you. This is a miracle. God has healed I you. give you Praise thanks the and Lord. praise to Praise the God. Thank you, Lord. Lord. Praise Thirty the bit Lord. on the Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. मुझे नाव बेनेडिक्ट कुटीना हांव मुंबयतावन आयिल्लें हांव सोमारा दीस रिट्रीट करता आसतना आनी हांगा आयल्या उपरांत म्हाका एलर्जी आशिल्ली म्हजी पूर एलर्जी गूण जाली Praise the Lord. अर्गां जेजू तुका ओगळां जेजू तुका महिमा जेजू तुका Praise the Lord. म्हजें नांव फेलिक्स संतुमाय रोमन जोता न्हू एक्चुली पाद्र्यापान सांगलें फस्ट डे तुमी सायदळा मोबायल यूज करूंक ना म्हूण उलोवंक आनी तशें हांव मोबायल यूज करूं ना पूण त्याच दीस मॅसेज पळयत म्हूण सांगलें रातीक वचून जस्ट एक मॅसेज म्हज्या येजमानीची पळयली आनी तिणें तातूंत एक मॅसेज गेल्ली वॉट्सॅपार टुडे इन आवर हावस a big incident happened. व्हडलें एक इन्सिडेंट जालें म्हूण तिणें मॅसेज केल्ली म्हाका कळोवना कितें घालें म्हूण न्हू ती एकलीच आसली घरा तशें हांवें सकयल बरयलें वॉट हॅपन मागीर इल्ल्या वेळान तिची एक वॉयस मॅसेज आयली आमच्या घरच्या किचनांत उजो पेटला म्हाका कठीण भिरांत दिसली आनी ती भियोन गेल्ली कसो काय उजो पेटलो म्हूण तिणें मुखार सांगलें तातूंत ती किचनांत गॅसाचेर तूप दवरून आयिल्लें तातूंत सुमार 2 लिटर तूप आसलें तें साळण एक पटी येवन ती तेर्स करूंक बसल्ली आनी परत्यान ती वचून पळयतना सगळ्या किचन भागा करून उजो पेट्टालो तिका कांयच कळना आनी ती भियोन पळोवंक लागली उजो कसो होला मोरये माय तिणें मागलें खंय मोरये माय उजो पालवय म्हूण पूण उदक घालूंक ती भियेली कित्याक म्हळ्यार सकयल गॅसाचो हांडो आसा आनी वयर ते तुपाची हांडी आनी सायडीन पुरा तेलाच्यो बोटल्यो आनी वस्तुरां देगेन पुरा पूण थोड्या वेळान तिणें अशेंत दोळे धांपून रावले जाणा एक 5 मिनटांनी आपणाक उजो पालवो आलो खंय आनी तिणें म्हाका मॅसेज गेली द प्रॉब्लेम सॉल्व नाव तिका तक्षणा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. तक्षणा हांवें हें उतार धाडलें आयजाया 41:10 भियेनाका कित्याक हांव तुजे समें आसा घबरनाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका हांव सांबाळटां हें उतार म्हाका मेळ्ळें ते दीस आयतारा दीस देवाक जावं अर्गां आनी महिमा Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise Jesus. हांव विल्डा आनी म्हजी भावाचो विन्नी आनी पावलो आमी त्या हांगा रिटेर येवंक म्हूण चिंतलें पूण आमी येवच्या वेळार आमकां मस्त अडचणी आयल्यो आडखळी आयल्यो म्हजे भावाच म्हणाले आमी नाका नाका वेचे आमी आज हांगा म्हज्या भयणीकडे रावया मागीर तशेंच आमी कशेंय करना आमी आयल्यार तिका उडासत तिच्या भयणीचो म्हजी भयण येता म्हाका भयणी घरा वचोंक आज म्हाका घरा वचोंक मागीर हांवें पाद्र्या बाकी सांगलें फादर तिके माग ते हांगा हें करता रावंक मागना ताका फाटी वचूं फादर म्हणालो ना ते रावतले म्हणालो मागीर ताच्या उपरांत 2 दीस तशेंच उडास काडटालें भयणीचो मागीर तशें आमकां तकली बडाबड आली दोळे दूख आले पांय दूख आले तरी आसतना आमी त्या हांगा पावल्या आनी आमची रिट्रीट बरी जाली देखून जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां जेजू ओगलाब जेजू नमान सुम्यान जेजू हांव पावलो मारोल तावन बंबयतावन आयलां रिट्रीट आयिल्लो हांगा म्हाका सायनसाचें प्रॉब्लम आसलें म्हजें नाक बंद जाता आनी राती म्हाका न्हीद पडनासली हांगा रिट्रीट आयिल्ल्या उपरांत म्हाका बरी न्हीद पडली आनी तशेंच बरी न्हीद पडटा आनीक म्हजें नाक बंद जाल्लें नाक सायनसाचें प्रॉब्लम आसलें म्हाका ड्रॉप्स आनी घालचे पडटाले घडी नाक बंद जावन म्हाका जाग जाताली राती म्हाका बरी न्हीद पडली देखून जेजूक हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू दिनवात अर्गां तुका सुम्यान जेजू ओगलाब तुका सुम्यान जेजू म्हजें नांव गॉडफ्री रवी अल्बुकर्क पोटील टावन 25 वर्सां पयलें म्हजें बॅकाचें ऑपरेशन जाल्लें ताच्या उपरांत तें समज जाल्लें 2 वर्सां हांव ती दीक उठिल्ली
सप्टेंबराच्या 8 तारखेर हांव राती न्हिदल्या उपरांत म्हजे पाय फुल थंड जावचे आनी सगळें आंग थंड जावचें आसलें. सुमार 4 म्हयने तशेंच आसलें. पोरू रेत्रेक आयतारा येयल्लो. सोमारा आब्ब पाद्रा मेळ्ळो. ताणें देवाचें उतर दिलें. किर्तन 46:1 देव म्हजो आसरो आनी म्हजें भोळ कश्टाकांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. तें हांवें रिपीट रिपीट केलें सदांच. ताचे उपरांत थंय गेल्लें आजी की ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लिना क्वॉर्टर्स. हांव बॉम्बेंतावन आयिल्लें. हांव क्रिसमसा पयलें घडे म्हणजे पर्सनल फिलींग जायचे म्हूण आयिल्लें. मागीर म्हाका हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका मागण्याचो म्हत्व, देवाक वचोवच्या बरें कशें जियेचें आनी पवित्र प्रमाणे आमी कशें चलूं जाय तें पुरो म्हाका कळून आयलें. आनी म्हाका हांगा येतीत दुसऱ्या दिसा तावन ताप सुरू जाल्लो. कालच्या दिसा म्हाका जोर ताप आसलो. हांवें चिंतलें हांवें थंयच रुमांत रावचें पडटा म्हूण. तरी पूण म्हाका हांगा येवन रिट्रीट करूंक जालें. बरी रिट्रीट करूंक फावो केल्ले देवाक हांव काळजांत हांव अर्घन दितां. आनी कालच्या दिसा आनी हांव एडोरेशन करतना म्हजो पुरो ताप गेल्लो. म्हाका आज मिसरी येवना, आतां मिसरी येवना. देवाक हांव अर्घन दितां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. म्हजें नांव नॉयल. हांव वामन जोरतावन. रेतीराक येवचे पयलें मस्त सॅड आसतालो, सिरियस आसतालो. म्हजी मम्मी डॅडी सरताली काल्याक रे तूं इतलें सिरियस. लायक काले तोंड मुडो फुगोवन बसताय केदाळें. म्हाकाय कळनातलें काल्याक हांव इतलो सॅड आसा, काल्याक हांव इतलो सिरियस आसा. मम्मी म्हणाली रेतीरेक वच दाडा उठून. दाडा बसला हांगासर. दाडा उठून रेतीरेक बैसरलो. रेतीरेक आयलो. फस्ट डे चप्पे आहलो. काले कॅरिस्मॅटीक रेतीर म्हणून. कॅरिस्मॅटीक रेतीर करूं ना काले असं करून इल्ले चापेलान मागणें केलें. दिसू लागी विसरलें काल्याक दीस हांव सॅड आसा. जाप मेळो ना. त्या दीस गम्मात न्हिदलो. राती न्हिदेंत एक सोपान आयलें. तातूंत हांव बुडून आसा. एकच बडी जाग जाली. देवा कडेन सरलें. देवा काल्लें भिरांकूळ सोपान काल्लें बुड्डेता. जाप मेळो ना. मागीर कुमसार जालो. कुमसारांत म्हाका ती याजकान जाप दिली. येदोळ म्हूण आसर तूं संवसाराच्या टेम्पररी कुशेन तूं बुडोवन आसलोय म्हूण. तेतलो म्हाका कळ्ळें हे सपनाक जाप आतां म्हाका मेळ्ळी. येदोळ म्हणसर तूं टेम्पररी कुशेन बुडोवन आसलोय. मागीर हांगासर सक्रामेंतान मागणें करतना जेजूस एक ताळो आयकलो म्हाका. येदोळ म्हणसर तूं संवसारांत आसलोय. आतां म्हजे कडेन हांव तुका तें परमनंट कुशी दिता. मुलकेन मुंबई केला हांवें. मुंबई पोट्टाय केला. हांगा फर्स्ट टायम आयलें. म्हाका बरें लागलें. मंगाचें रिट्रीट बरें लागलें. एकदम बरें लागलें. मुंबई तिके स्ट्रीक आसलें. म्हाका उलोवंक बिलोवंक दिनासलें. त्या देखून हांगा येयलें म्हाका बरें लागलें. Yes, 76, page 54. काकुळतीच्या पापादया दाखय पवित्रिणी जीवक कृपा लाभय बलिदान हे भेटोवन जिणी बदलूंक फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक प्राचीत काळाच्या पैनारासा पास्का फेस्ताक तयाराय करता काळजांनी मना नवी करून माया मोगन जियेव काशेता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमची जिणी सदांच सुम्या थंय एकवटलेली जावच्याक पवित्रपण आदारूंक आयचे वाचपा आमकां उलो दितात. देवाचो मोग करन त्या देवाच्या मोगाक सरी जाल्ली
पेल्याक बरेपण पाठोवची जिणी आमी जियेजय म्हणलें आयची दोनी वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन आमच्या जिवितांत देवाचो मोग भरपूर मापान आमी अनुभव करूंक प्रयत्न करनातल्या खातीर आनी ताका सरी जावन पेल्याच्या गरजान पेल्याक आदार दिवची पेल्याच्या कुमकेंत बरेपण आपणावची जिणी जियोनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसोत भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारोका आमची काळजां बदल आनी आमची मनां सर्गींचे शिकवणेन उजवाडाय. हे परी प्राजीत काळाचे त्यागी जिवीत आमकां सफळ जायशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. लेविताच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. चोरी नाकात, तुमच्या पेल्याक फटय नाकात वा पोसय नाकात, म्हज्या नांवान सोपोत घेवन फोटसाक सांगी नाकात आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव भश्ट करिनाकात. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या पेल्याचें शोशण करिनाका वा ताच्यो वस्तू लुटी नाका. कामेल्याची मजुरी दिवंक सकाळ पर्यंत फाटीं घालिनाका. बेरांचेर शिराप घालिनाका आनी आदल्यांचे वाटेर अडकळ घालिनाका. तुवें तुज्या देवाक भियेवून चलोवंक जाय. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी न्यायनी निर्णय करतना अनितीन चलनाकात. अस्कत असलेल्यांक पक्षपात दाखयनाकात वा ग्रेस्तांक भियेनाकात. नितीन तुमी तुमच्या पेल्याचे न्याय निर्णय करूंक जाय. तुमच्याच लोकां मदें फोट खबरो सांगून भोंवनाकात. तुमच्या पेल्याचो जीव रिस्केर घालिनाकात. तुज्या काळजान तुज्या भावाचो द्वेश करिनाका. तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी. हे परी तूं ताका लागून अपराध वावोवचो न्हय. तुज्याच लोकाच्या भुरग्यांचे फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. हांव तो सर्वेस्पर. देवाचें उतार हे. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जिवीत जावन आसा. सर्वेस्पराची शिकोवन भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मतीक उजवाड, नेणत्याची ती जनवाय. श्लोक. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जीव जावन आसा. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुकम्यो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. श्लोक. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जीव जावन आसा. सर्वेस्पराची बेंबिरान भोव पवित्र.
सदांत बाळटा ती सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे. श्लोक. तुजी उतरां सम्या आत्मा आनी जीव जावन आसा. म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानवो सर्वेस्परा म्हज्या खडपा म्हज्या तारोका. श्लोक. तुजी उतरां सम्या आत्मा आनी जीव जावन आसात. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. पळया इन वेळ वस्तुतो सोडवण्याचो दीस वस्तुतो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या आशिसां लागीं म्हणा लागलो, मनशा पोत सगळ्या देवदूतां सांगात आपले महिमेन येतच आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सुमेस्त परसां ताचे मुखार जमो जातल्यो. आनी गवळी बोकड्यांक बकऱ्यान थावन वेगळी करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो. बकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हण तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें. हांव पिडेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली. बंदेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तो वळते घेवन ताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सुमी आमी तुका भुकेल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें. केदाळा तुका थानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोंक दिल्लें. केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसुल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोंक दिल्लें. केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसुल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तो व्हड राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, वचा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडल्ल्यानो देंवसराक आनी तांच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना. हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना. हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. पिडेस्त आनी बंदेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात. तो वळती ताचे लागीं विचारतले, केदाळा सुमी आमी तुका भुकेल्लो वा तानेल्लो देखुल्लो, परको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसुल्लो पळयल्लो आनी आमी तुजे कुमके घेवंक नाव. आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना. आनी हे वेतले सासणाचे क्यास्तीक, पूण भाग्यवंत वेतले सासणाच्या जिविताक. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे दोनी वाचपा विशेश रितीन आमची जिणी कशी समक जाय म्हणलें दाखोवन दितात. पयल्या सुवातेर आमी आयकलेलें तें पयलें वाचप आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिल्ले उपादेश पाळन कशें आमकां रचलेलो देव पवित्र आसा
तशें ती पवित्रपणाची जिणी, भाग्यवंतपणाची जिणी, सुमयाक मानता तसली जिणी हांवें जियेव्यत म्हणलें स्पश्ट करता आसतना थोडे इशारे तातूंत आमकां दिल्ले आसात. हर एक रितीन पेल्या थंय जो भावार्थ, जो मोग आनी जो सांगात देवात हांवें जोडला, त्या सांगातपणान आनी एकल्या थंय म्हजी जिणी कशें जियेव्यत म्हणले इशारे थंयसर दिल्यात. आनी त्याच बराबर आयच्या वांजेलांत आमकां निमाणे जडते विशयांत आयकूंक मेळटा. जिवीन सोवण बोकड्या आनी बोकऱ्या मदें एक गुवळी करता, तशें आमच्या जिवितांत बरेपण केल्ल्या आनी वायट संगतींनी जिणी जियेल्ल्या मदें ती विंचोवण जातेली म्हणलें स्पश्ट जाता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ही दोनी वाचपां वाचल्यार आनी नियाळ्यार आमकां कळटा आमच्या जिवितांत सर्वेस्परा देवान एक विंचोवण दिल्या. जें बरें आसा आमच्या जिवितांत घेवन आमची जिणी पवित्रपणान चमकोवंक आमकां ताणें अवकाश दिला. मात्र न्हय, सर्व रितींनी ताचो सांगाती आमकां ताणें बसयला, ताचो आदार तो आमकां दिता. आनी आमी जशें बापाच्या मोगाक पात्र जाल्ली जिणी जियेता ताचे बराबर पेल्या की बरेपण करचें विसरनासतना, पेल्यातय म्हज्या जिवितांत देवान दाखयलेलो कंत हुस्को, ती काकुळट, ती कणवळाय, ती दयाळाय आनी एकल्याच्या जिवितांत दाखोवंक तो आमकां आपयता. तर तें जोडच्याक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आमी मागया. आमेन. C1 page 93. आयल्याव आमी तुजे वेदी लागी बापा भेटवच्या काणीक, पातकी आमी पूण भगी तुजी बापा स्वीकार कर ही काणीक. गे बापा ही काणीक आमची, गे बापा ही काणीक आमची, गे बापा ही काणीक आमची, मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, भक्तीपणी आमी तुका भेटयता. तें बलिदान तुका मानूं ताचे वरवीं आमची जिणी पवित्र जावं आनी आमच्या पातकांची माफी आमकां मेळो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं, सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगीं तुका जय, सगीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगीं तुका
बापा खरोच तो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणतो आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरंता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पगडता तुझ्या येण्याक सम्या जेजू आम्ही अत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेती सोपती भगेवन धर्मदूता आनी चर बुकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी यशविडी मार्तिरां संगता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर व्यक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकां शांती दियात
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी म्हजे सवे एकवटान रावा. संवसारार म्हजें काम तुमी मुखारून व्हरा. म्हजे खरे पाटलावदार जाया. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेन्ना पियेवंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भयणीक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें. प्रार्थुया. काकुळदारा बापा, ह्या संस्कारा वरवीं आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी दी आनी कुडी आत्म्या सयत आमची सोडवण कर. हे परी तुजो जैते वंत मोग ससनाक वळणूक आमकां फावो जावं म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. I-10 page 257. अचल हांव सर्वेश्वरा म्हज्या भरवशां कित्याक तूं भोवका कुळदार. नितळ जावन हांव लालेता तुज्या मैपासान. आतां कर म्हाका नितळ. गवळी तूं शेळयांक सरयताय. शेळी हांव म्हजो पोस करताय. तुजे ताव हांव पयस पावतना. फाटी हान हिंडान दवरताय. मोघाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.